बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 100 वाक्य 3 Psalm 100 verse 3. सर्वेस्परच देव म्हण जाणा जाया, तो आमचो रसनार, आमी ताची जावन आसाव, आमी ताचो लोक, ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. सर्वेस्परा देवाची भुरगीं जावन ताणें आमकां ताचेशी येवचो अवकाश दिला. तो आमचो पोस्कर रसनार म्हणलें आमी मानून घेताव आनी ताच्या हिंडाच्यो शेळयो जावन ताका आमची जिणी समर्पण दिल्ल्या वरवीं आमची जिणी भगवंतपणाची जाता. तर तो संबंध बळवंत करूंक आयच्या दिसा ताचो आदार मागच्याक ताका आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संको 18 पेज 28. तुजे मुखामळ हांव पळोवंक आशेता. तुझे मुखामळ पळोवंक आशेता, तुझ्या हसरपणान जियेवंक आशेता. सम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता, ये सम्या ये काळजान म्हज्या. तुझे मुखामळ पळोवंक आशेता, तुझ्या हसरपणान जियेवंक आशेता. सम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता, ये सम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सम्या, आराधन तुका. दिंब्येर पडोन आमी प्रणाम करताव. नमन तुका आमच्या सणवणदारा, सरपडन तुका आमी नमस्कार करताव. काळजा मना आमची तुका भेटयताव, सर्वस्व आमचें सम्या समर्पिताव. काळजा मना आमची तुका भेटयताव, सर्वस्व आमचें सम्या समर्पिताव. म्हज्या अस्कत कायंत बळवंत जाताय, म्हज्या एकसुरपणान सांगा तूं दिताय. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयताय, ये सम्या ये तूं म्हाका जाय. म्हज्या अस्कत कायेन बळवंत जाताय, म्हज्या एकसुरपणान सांगा तूं दिताय. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयताय, ये सम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सम्या, आराधन तुका. दिंब्येर पडोन आमी प्रणाम करताव. नमन तुका आमच्या सळवणदारा, सरपडन तुका आमी नमस्कार करताव. काळजा मना आमची तुका भेटयताव, सर्वस्व आमचें सम्या समर्पिताव. काळजा मना आमची तुका भेटयताव, सर्वस्व आमचें सम्या समर्पिताव. Alleluia, alle, alleluia, alleluia, alle, alleluia, alleluia, alle, alleluia, alleluia, alle, alleluia, alleluia, alle, alleluia.
Alleluia, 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 Hallelujah, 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 hallelujah. आपल्या शारीरिक हाजीरपणाद्वारे आणि सर्व रीतींच्या सलाहाद्वारे अपोस्तलांची जिणी संतोषाची आणि कुशेची केल्ल्या मोगाळा जेजो तुका जाव अर्ग आणि होगळाप तुका जाव नमस्कार मान आणि महिमा वर्त्या मानान आणि गौरवान दिंब्यांनी पडोवन सक्रामेंतांत आसचें तुजें हाजीरपण आनी त्या हाजीरपणाची ग्रेस्त काय हांव वर्णितान सोमया हांवनसो वाट सत आनी जिवीत म्हणल्या उतरांद्वारे आमचें जिवीत आपयन तुजे मारिफांत चमकोंक तुवें अवकाश दिलाय आनी संवसाराच्या अंत काळा पर्यान हांव तुमचे संगता आसतलो म्हणलें तुवें बसयलाय सोमया आनी ह्या सक्रामेंतांत आसच्या तुज्या हाजीरपणाद्वारे आमची जिणी तूं पवित्र करताय तुजो दैवीक शिवर आमचेर वतून सदांच आमचें संगीत चमकोन आमकां गरजसो सांगात तूं लाभयताय मोगाळा सोमया दिसपडतें तुजें आराधन करून म्हजो दीस प्रारंभ करूंक तुज्या बेसांवांनी बरोवन म्हजें जिवीत आपयन मंदरून व्हरूंक आनी हर एक रितीन तुज्या आशिर्वादान म्हज्या सगळ्या दिसांच्या जिविताची कामां सुरवात करूंक तुवें म्हाका अवकाश दिल्याय मोगाळ्या सोमया सांत पावल कोलेसेगरांक बरयलेल्या पत्रांत आयचें पयलें वाचप तें जावन आसा अध्याय 1 वाक्य 15 तावन 20 म्हणसर हातूं सांत पावल आमकां तूं अदृश्य देवाचें प्रतिरूप जावन आसाय सर्व रचना सिंहासनां सामित्वां अधिकारी आनी प्रभुत्वां देवा बापान रचलीं आनी सर्व रचना जावचे पयलें तुजें अस्तित्व आसलेलें म्हणलें तो स्पश्ट करता आनी कोलोसेकरांक बरयलेल्या पत्राची सुरवात करता आसतना आपल्या जिवितांत त्या परिजेक भावार्थान तें स्विकार करूंक तो आपोवणें दिता आनी त्या आपोवण्यान आज आमची जिणी पवित्र करूंक मोगाळ्या सोमया तूं अवकाश करून दिताय वेळा काळा परवीं शब्द आसलो आनी शब्द देवा सोवे आसलो शब्द देव जावन आसलो म्हणलें जो हांव आपल्या वांजेलाच्या सुरवेर स्पश्ट करता तर आमी मोगाळा सोमया आयच्या दिसा हें आराधन करता आसतना आमचें जिवीत ख्रिस्ती भावार्थांत रोंबोवन वाडलेलें बळवंत जाल्लें आनी हर एक रितीन तुज्या आदारान जियेल्लें जाय जय म्हण तूं आमकां हर एक दीस तुजो सांगात फाटयताय जें देवाचें योजन जी देवाची कृपा जी देवाची आशिर्वादां सदांच आमच्या जिवितांत वाळत जय म्हूण ताणें आशिल्लें तूं तुज्या हाजीरपणाद्वारे तूं तुज्या जिविताच्या समर्पणाद्वारे तूं हर एकल्याच्या जिवितांत प्रवेश जावचे द्वारे ताच्या काळजांत वस्ती करचे द्वारे रुजू करताय नीज करताय आनी सर्व रितीनी आमची जिणी पवित्रपणाक वेंगोवंक तूं आमकां अवकाश दिताय
कष्टांत येल्यानो म्हजे सरशिनी या हांव तुमकां विशेव दितलो म्हणल्या उतरां बराबर आमचें जिणें पळयणार सदांच तूं आसाय म्हणलें स्पश्ट करताय सोम्या. तुजो पाटलाव करतल्या हर एकल्याक ताजे कश्ट हाळू करूंक ताजें वजन हाळू करन तें तुज्या पांयां तळा समर्पण दिवन तुजेर आपली दिश्ट केंद्रीत करूंक तांकां आपोवणें दिलें आनी तें आपोवणें सदांच तांच्या जिवितांत पाळोवंक तांकां प्रेरण तुवें पाठयलें. आज तें प्रेरण जोडोवंक तुजे समकार हांव आयलां सोम्या. आज तुजे थंय म्हज्या जिणेची संपूर्णता जोडूंक जाय म्हणलें हांव मानून घेतां सोम्या. आनी तें म्हज्या जिवितांत जोडच्याक सदांच प्रेरण आनी उत्तेजन दिताय म्हणलें भावडतान हांव पातयेतां येतां. तूं म्हाका म्हज्या अस्कतकायेक लागून म्हज्या उणेपणाक लागून सांडिनाय बगार निरंतरी तुजे समकार हांव येता आसतना म्हाका तूं सक्तीन भरताय, बरवशासो करताय, भावार्थान तीर जावंक हर एक रितीन तुजो सांगात म्हाका तूं बसयताय. मुगळ सोम्या, आज म्हजी जिणी सदांच तुका मानतात असले जिविता पयन जावच्याक तुजो आदार घेवन चमकोवंक म्हाका तूं कृपा दी. आज पवित्र सभा कोलकाताची भगवान तेरेज हिचें स्मरण करता. मोगाळा सोम्या, युगोस्लावियाच्या स्कोपजेंत जल्मोवन जेजूचे ल्हान फोल म्हण नांवाडलेल्या सांत तेरेजाक आपली जिणें पात्रोन म्हण मानून घेवन आपणाक तेरेज म्हणलें नांव ती घेता. लोरेटो कॉव्हेंताक ती सेरवाता. तरबेती नंतर इंग्लीश भास शिकोवन हर एक संगती शिकोवन भारताच्या कोलकातांत 16 वर्सां सेंट मेरीज इस्कॉलांत शिकोवचें वर्तें मिस हांव ती करता सोम्या. तुजेत हांव जोडलोलो सांगात हर एक रितीन आपल्या जिवितांत दिल्ल्या मिसावांत सदांच पाळून आपली जिणी त्या प्रमाणे ती बांदून हाडूंक प्रयत्न करता. आपणाची संस्कृती वेगवेगळ्यो रितीच्यो सर्व संप्रदाय सगळ्यो सांडून जिवनच दुसऱ्यांच आसल्या परिस्थितीक वळख जाल्ल्या समाजेंत आपली जिणी जियेत आसतना तुजो सांगात, तुजो आदार आनी तुजें जीवन तिच्या जिविताचें सर्वस्व म्हण ती घेता सोम्या. त्या खातीर वर्त्या उमेदीन, संतोषान, तृप्तेन आपले मिसांव करूंक ती प्रारंभ करता. आनी ह्या बाबतीन 1946 इसवेंत दार्जिलिंगाक रैलार वेताना तिका येदोळूच तुवें दिलेल्या आपोवण्या भितर आनी एक आपोवणें आसा म्हणलें जाणा जावंक अवकाश लाभता. आनी तो अवकाश ती घडसिता सोम्या. तो अवकाश तुवें दिल्लोय म्हणलें ती मानून घेता. आनी तिचें हें आपोवणें पंत आव्हानाचें जावन आसलें सर्व रितीनी नवी दिशा आपणाच्या जिवितांत आपणाय जाय आनी हर एक रितीन दुबळ्यांतल्या दुबळ्यांक करण्यांनी देवाचो मोग लाभच्याक गत आदार नातलेल्या सबारांक तिचे मुखांतर एक बरवशा किर्ण कशें जिवीत सुशेगायेन समाधानेन आखेर करचो अवकाश दिलोय. जे कंगाल जावचें, निराशेन जावचें, कठीण त्रास भोगून आपणाची जिणी नास जावच्या त्या वाटेर आसल्ल्यांक थंयसर तुज्या सांगातपणाचो परजळ, तुज्या मोगाचें किर्ण निजायकी वर्तें आनी ह्या खातीर आपणाच्या कश्टांत येयल्या त्या संदिग्ध परिस्थितींनी निराशी जाल्ल्या मनोभावाच्या चिंतनांनी हर एक रितीन तुज्या सांगातपणाचो परजळ आसा म्हणलें
तिच्या जिविता मुखांत ती दाखोवंक मुखार सरता. कोवेंताची बद्र जिणी सुशेगायेचें वातावरण सांडून सबार आकांतांनी वळवळच्या भाऊ भयणीच्या कळवळ्यांक स्पंदन करूंक तिका तुवें अवकाश दिलोय सोमिया. धव्या कापडाच्या देगेक निळशे गीट असलेल्या साध्या नेसणार ती चल्ली. भुजावयर एक ल्हान क्रुसिफिक्स हातांत बायबल घेवन तुजेर पातयेवन सोमिया. तुवें आपयलाय म्हूण जाणा जावन सोमिया. तूं म्हाका सांबाळताय म्हणलें पातयेवन सोमिया. कोलकाताची भाग्यवंत तेरेज समकाली. तिने दुसऱ्यो खंयच्यो चड कळी पळोवंक नात. कसले पुरा तोंदरे म्हज्या जिवितांत येतले म्हणलें मतींत आठोवंक ना. बगार तूं आसाय. तुजेर पातयेवन ती मुखार समकाली सोमिया. निर्मल हृदय नितळ काळीज तकले नावाकाल तिचें मिसांव तिणें मुंदरिलें. खरी एक रितीन तें निर्मळपण तुजे तावन तिणें जोडलेलें सर्वांच्या जिवितांत लाभा जाय. सर्वांनी तो अनुभव करी जाय आनी जिवीत सदांच तुका मानता तसलें जावन. तुजे तावन मेळचो तो संतोष तुज्या हाजीरपणाचे प्रकाश निजाकी अतिवर्तो महत्वाचो आनी ताका खंयच्याच संगतींक सरी करूंक जायना म्हणलें तिणें तिच्या जिविता मुखांत शिकयलें. खंयच्याच रितीची आर्थीक ग्रेस्त काय नासतना केवल तुज्या सांगातपणाची ग्रेस्त काय, तुज्या हाजीरपणाची ग्रेस्त काय, तुज्या उतरांचो सर्व रितीने लाभलेलो मोग तिने दुर्बळ्यांक वांटूंक तुवें दिल्ल्या पवणे स्वीकार केलें सोमिया. आज तिचें स्मरण करता आसतना तिणें साद्या वदनान बहुउत्तीम करणेनी आनी तुजे थंय सर्व रितींचो दयाळायेचो मनोभाव रुता करच्याक तुका ताणेवच्या हर एका निर्गतिकांक तांची दूख थांबोवंक ती मुखार सरली सोमिया. आज तुवें आमकां तिका एक प्रेरण जावन दिलाय. तिच्या जिविताची चाल सदांच तुजो पाटलाव केल्ल्यांत बाबार्थांत दृढ जाल्ल्यांत सर्व रितींनी ही क्रिस्ती जिणी अर्थाभरीत रितीन जियोवच्याक एक उमेद आसा, एक आशीर्वाद थंयसर आसा. तो सांगात तुजे तावन लाभता म्हणलें तिणें आज संवसाराक दाखयलां. भायल्या संवसारांत निर्गातिकां खातीर तिची सेवा कोवेंताक भितर येवन तुजे संगी अगाध संबंध मागण्यांत वेळ करसूनचो आनी साद्या जिविताच्या मनोभावांनी आपल्या सांगाती भयणी संगी हेरां संगी तें मोगाचें वातावरण तुवें तिच्या जिवितांत रुता केल्लें. पेल्याच्या जिवितांत रुता करूंक ती मुखार सरली. मोगाळ्या सोमिया आज म्हजें जिवीत हांव नियाळटा. क्रिस्ती भावार्थांत हांव वाडोन आसा. तुजो मोग म्हज्या जिवितांत निरंतरी नियाळच्याक तो जियोवच्याक पवित्र पुस्तकांत हांव निरंतरी तुजें उतर तूं म्हाका दिताय. सर्व रितींनी पवित्र सभेची शिकवणूक पवित्र सभेचे आदेश हांव मानून घेता आसतना म्हज्या जिवितांत सबार पंतावनाच्यो घडयो उदेतात. सबार आकांतांची चिंतना आसात, निराशे मनोभाव आसा, बेजारायेच्यो घडयो आसात. असल्या संगतींनी तुजे थंय म्हज्या जिविताक प्रकाश आसा म्हणलें वळखून घेवंक तूं म्हाका शिकय. तुजे तावन तो प्रकाश आनी एकल्याक पाठोवंक म्हज्या जिविता मुखांत सदांच तूं फावो कर. आज मोगाळ्या सोमिया म्हजें जिवीत तुका समर्पित आसतना तुज्या कृपेन आशिर्वादान हांव जियोंक आशेतां. म्हाका तूं भाग्यवंत तेरेजा बरी कोलकाताची भाग्यवंत तेरेज तुजे थंय संतोश बरीच जाली. तुज्या हाजीरपणान
सदांच तृप्तेची ती जाली. तुका धान येवच्या हर एका निर्गातिकांक तुजो मोग तिणें दिलो. आज म्हज्या जिविता मुखांतर म्हज्या कुटुंबांत हांवें वावर करच्या जाग्यार हांवें मेळच्या हर एका व्यक्तीक तोच संतोष तीच तुज्या हाजीरपणाची तृप्ती दिवंक म्हाका तूं कृपा दी. मुगाळ भवन आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण करया. आमचो सोमी आमकां ताचो आदार दिता, ताची कृपा दिता. तर गावया आमी गीत दैवी गायना बुकांत तावन गीत संको E19 पेज 118. जेजू ये म्हज्या काळजांत, जेजू ये म्हज्या आत्म्यांत. जेजू ये म्हज्या काळजांत, जेजू ये म्हज्या आत्म्यांत, जेजू ये म्हज्या मनांत, जेजू ये म्हज्या जिवितांत, जेजू ये म्हज्या काळजांत, जेजू ये म्हज्या आत्म्यांत, जेजू ये म्हज्या मनांत, जेजू ये म्हज्या जिवितांत. काळजादार उगडून सोम्या राखून आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. काळजादार उगडून सोम्या राखून आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. जेजू ये म्हज्या चिंतनांत, जेजू ये म्हज्या सप्तांत, जेजू ये म्हज्या करणेंत, जेजू ये म्हज्या जिणयेंत, जेजू ये म्हज्या चिंतनांत, जेजू ये म्हज्या सप्तांत, जेजू ये म्हज्या करणेंत, जेजू ये म्हज्या जिणयेंत. काळजादार उगडून सोम्या राखून आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. काळजादार उगडून सोम्या राखून आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. आमच्यो गरजो आनी ते संवाद सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गणिता सेकंड बर्थडे डियान इवा डॅनी. 16th बर्थडे एल्रिक शॉन डिसोजा कणाजार. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गणिता मरीना डि सिल्वा फेरार. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गणिता निशित लोपेज थाणे. जिवितांत लभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासोत देवाक आजर गांदितात. प्रिसिल्ला डिसोजा मंगळूर टावन. वेलंकणी मायेच्या मनाक देवाकर गणिता अनिता फेर्नांडीस गोवा USA टावन. देवाकर गणिता लेती लुवीस पेडारोड मुंबई टावन. मोरियमायेच्या मनाक आनी सांत आंतोनीच्या मनाक देवाकर गणिता अपोलिन पिंटो फेरार टावन. देवाकर गणिता गॅल्विन कोरेया वालेन्सिया टावन. देवाकर गणिता बेनेडिक्टा मार्सेल डिसिल्वा आनी कुटुंब फेरार टावन. देवाकर गणिता रायन सिक्वेरा किनिगोळी टावन. सांत आंतोनीच्या मनाक देवाकर गणिता डॉमिनिक डिसोजा वकोला मुंबई टावन.
देवाक अर्गां दिता हरी एक रितीन ताच्या जिवितांत लाभलेल्या सर्व आशिर्वादां पासून प्रत्येक रितीन एक टिचर सावन आपणाचो वावर करूंक देवान फावो केल्ल्या पासून देवाक अर्गां दिता डॉमिनिक डिसोजा. देवाक हरी एक रितीन अर्गां दिता डॉक्टर डोरा मार्ताक एक टिचर जावन तिच्या जिवितांत हरी एक रितीन देवाचो आशिर्वाद लाभलेल्या पासून डॉमिनिक डिसोजा. वेलंकणी मायेच्या मनाक देवाक अर्गां दिता रुही लोबो. देवाक अर्गां दिता प्रिमा ज्योती बेन्नेस. तशेंच जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें समजून घेवन सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपणाच्यो गरजो दवरता. प्रत्येक रितीन बिल्डिंगाचें रिडेवलपमेंट प्लॅन आनी काम बेगीन सुरू जावच्याक सोसायटीच्या मेंबर्सांनी सगळ्यांनी सांगात येवन हरी एक रितीन तें काम मुखारसून व्हरच्याक आदार दिवच्याक देवाचो आदार मागता. सेलीन फ्रांसीस. बऱ्या भलायके पासत विनय. तशेंच आपल्या पती अभिषेका पासत ताणें डिवोर्साक एप्लाय केला. हरी एक रितीन तें सांगातपणाचें जिवीत समजून घेवच्याक ताची मोत उजवाडावच्याक देवाचो आदार मागता. अनुषा. बऱ्या भलायके पासत ज्योती गोन्साल्वीस आनी आयरीन क्वाड्रस. बऱ्या भलायके पासत आनी एक परमनंट काम दुबयंत मेळच्याक रोजलीन डिसिल्वा. बऱ्या भलायके पासत विद्या पडबिद्री. तशेंच हरी एक रितीन कुटुंबांतले समस्या इत्यार्थ जावच्याक देवाचो आदार सर्व रितीनी कुटुंबांत लाभच्याक एल्ड्रीन आनी जानेट सिक्वेरा. हरी एक रितीन बरेपण लाभचे पासत प्रत्येक रितीन एल्स्टन जेसिंता रॉयस्टन तांच्या जिवितांत सुटका लाभचे पासत जेसिंता आनी कुटुंब किरें. वैयक्तीक इराद्या पासत एड्रियल डिसोसा. तशेंच ह्या म्हयन्यांत आमी दैवीक उलोरेतीर मंदिरांत हांव दैवीक हितचिंतक डिवायन बेनेफॅक्टर्स हांचे पासत मागता. विशेष करून तांच्या जिवितांत देवाचो आदार आमी मागया. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सस्नीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सर्व आत्म्याच्या सल्वसवा खातीर वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर. For the soul of C.V. Francis and all departed souls in the family of C.V. Francis by Celine Francis. For the soul of Remediana was on her 9th death anniversary, UK. Soul of Leticia D'Souza, Mansmain Mas Udyavar. Soul of Blanche Braganza on her 2nd death anniversary, Thane. Soul of Salvador Pais. Soul of Jerry Rodriguez. So departed members of Lewis family by Letty Lewis Pedarod. Soul of Anthony Miranda Mulki. Soul of all departed members of the family by Dennis D'Souza Kuwait. Soul of Save Rodriguez Ajra Kolhapur. Departed souls in Dikuna family by Asunta Dikuna Kulshekar. Departed souls of Krasta family members by Veera Vas Kudripadav. Departed souls of the family members by Ronnie Pinto Ferrar. Departed souls of family members by Christine Pinto and family Mangalore. Departed souls of Castellino and Matthias family by Priscilla. For all souls by Joyet Arun Coelho and family Mangalore. Soul of Ivan D'Souza, Benny and Anthony Dalmeida Kirai. Soul of Gerald Castellino Derebail. Souls of Valerian Henry Pinto and Amelia Pinto Kudupu. Soul of Greta Meneges Shirva. Soul of Richard Rodriguez. Soul of Richard Cardoza. Soul of Sister Jessie Lasrado B.S. Soul of Joseph Castellino. For all departed souls by Dominic D'Souza. Souls in Purgatory by Sylvia Di Costa Kuwait. ह्या आमच्या भाऊ भयणींक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आयच्या दिसा
देवाच्या आदारान आमची जिणी पवित्र करच्याक दिबी मोडया आनी सक्रामेंतांतले जेजूचे आशीर्वाद मागून घेवया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हजें नांव प्रमिळा, हांव कारकळतां आयल्या. म्हाका जुलय म्हयन्यांत हांव वेल्लांकनी गेल्ली. वेल्लांकनी गेल्ल्या टायमार हांव सीक पडली. थंय तो पाटी बेंगलोराक आयल्यार सीक पडली. डॉक्टरान एक हेल्थ चॅकअप करचें म्हळें आनी ताणें व्हडलें इश्यू सांगलें. त्या दाडा गांवाक थंय सेंट जॉन्सांत एडमीट जाली हांव. उपरांत म्हज्या धुवेन सांगलें, मम्मी तूं खंयचेंय ट्रिटमेंट करचें जाल्यार थंय करनाका, तांकां त्रास जाता, तीं पुरो कामाक वेतात. तूं गांवाक वचून कंप्लीट हेल्थ चॅकअप कर आनी मुखलें प्रोसिजर कर म्हणून. हांवें तें प्रोसिजर करूं ना. कित्याक म्हळ्यार आमच्या वाड्यांत 55 days कुरीस आसले. कुर्साचें आराधन आसलें, सगळ्यांच्या घरा घरा व्हरतात. हांवें म्हळें खलेंय जावं दी, 55 days उपरांत म्हजें रिपोर्ट, ताजे पयलें करना म्हणून. 55 days हांव मातशें टेंथ मागलें, म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. डॉक्टरान कांय करचें नाका म्हळें. म्हज्या ग्रुपाच्यांनी सगळ्यांनी मागलें, सगळ्यांनी तें सांगलें कांय जायना प्रमेळा, पुरो नॉर्मल येता म्हणून. म्हाका मस्त खुशी जाली. म्हजे कुर्साचे मागणें जाल्ले उपरांत दुसऱ्याच दिसा गेली, नॉर्मल रिपोर्ट आयलो. जाल्ल्या उपरांत खंयची रेतीर आसा त्या रेतीरेक हांव एटेंड जाता म्हणून भास दिल्ली. त्या देखून नेक्स्ट जाली इत्त रेतीर, ताका आयली. आनी म्हजी आंतरीक गाय म्हळ्यार आंतरीक गाय म्हणून खालें म्हणून म्हाका गोत्तूनातलें, समजनातलें. आनी तो एक पळयलें हांवें एक ग्रुपान, हार्मोनल इम्बॅलन्स जाता न्ही आंतरीक गाय येतात. त्या टायमार आमकां कोणाची कोणी म्हणी आमकां आयकजें म्हूण आसता. त्या दाडा आमी कोणा कडेन सांगचें, भुरगीं आमची ल्हान, घोव पयस आसात. त्या दाडा आमी इरिटेट करता. भुरगीं कॉलेजी वयचीं आसतात, भुरगीं आमच्या तोंड इरिटेट जातात. तें म्हाका अंतू कळ्ळें. आमी इरिटेट करता, तांकां गोत्तना आमची कालें परिस्थिती म्हण सांगून न्हू. तशें आतां म्हाका तें हार्मोन इम्बॅलन्स जावन आमी इरिटेट जातात, तें एक टायपाचें आंतरीक गाय म्हणून ह्या अंतून कळ्ळें. आनी अंतून सगळें की आमी मुखार असले गाय आसात म्हणून सांगून आमकां एक एडवायस दिवंक ही म्हाका रेतीर मस्त फावो जाली म्हणून मागता. हांव म्हज्या चेरक्या अशें साक्ष दिवन आसलें. चेरको मस्त दिसा तो निदनातलो, मदें राती बॉम्बारचें उठोन तशें प्रकार करनार. हांगा हांवें रेतीर केल्या उपरांत म्हजो चेरको न्हिदता बरें शांतीन. आनी एक थंड वर आमच्या घरा भितर वळून हाडलें. आतां तें बंद जालां आनी आमी बरे तरेन रातीचें न्हिदता म्हणून साक्ष दिवंक हांव खुशी व्हरता. थँक्यू जिजस. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव पक्षीगिरे पिरगजेचें मीरा म्हणून म्हजें नांव. हांवें हांगा जायते रेतीर एटेंड केल्यात. लागीं 3 वर्सां जावन कंटिन्युअस हांव नवे आयिल्ले रेतीर पुरो एटेंड केल्यात हांवें. मस्त जेजून आमकां सुटका दिल्या, सगळें शांती समाधान मेळ्ळां. जाल्यारय हांगा येवन हांव आनीक चड शिकोवंक पावलीं. कित्याक म्हळ्यार जायते सांगते अश्यो आमकां हे 5 केस यूज करून आमी सुटका जोडयेत. आनी थोडे असगत गायो आमकां जायते फाटी आमचे थंय आसात म्हणूनच आमकां गुंतूनात. ते आमी म्हाका ती समजणी मेळ्ळी ताजे विशयांत. आनी ताजे जावन कशें भायर येत आमच्यात ओन प्रयत्न करन देवा कडेन मागून पवित्र आत्म्याच्या गायडन्सार जेजू कडेन मागून आमी तांतूंत हांव सुटका जोडयेत म्हणलो संपूर्ण बरोवसो म्हाका आसा. My name is Wilfred Gonsalves. I am from BJ, Mangalore. So I have attended many retreats. Not many, quite many. So at every retreat, when we attend, so end of that, there will be a fear, sort of fear, whether I have done, whether I'll be able to do right or not, whether I can follow it or not. That sort of feeling used to come, and it is to disturb, and that disturbance keeps going on throughout, that sort of fear. But this
one, particularly this Unbound retreat, I found a different feeling during the retreat itself, and even now, feeling so very light and very contented that I'm worthy of living for God and living according to the Word of God. And I'm so happy for all the Go Forth group, the way they narrated with all. I don't want to take anybody's name particularly. Each and everyone has done the best to deliver the message what they wanted to do. संतोषान उल्हासान सौम्या तुझे समोर आयल्या बलिदान घालत्या काळजान धन्या तुका भेटयता पवित्र स्नानांत आमकां नवें रचन केलां पवित्र सभेंत आमकां नवें मिसाव दिलां तुज्या उपकाराक ताका पाटयता तुजी दया आमचेर देव म्हूण मागता उतर आयकूंक कर्तेता जीवनांत तुज्या आमी भाग घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्याय सोवे आसो. क्रिस्तातय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो हे मिसाचे बलिदान भेटोवंक आमी सांगात जमल्या अवस्था मरयेच्या मनाक ह्या दिसांनी नोवेना आमी करून आसाव आनी आयच्या दिसा नोवेन आमी करता आसतना विशेष करून मरी आमकां सर्वेस्पराची स्तुती गावंक उलो दिता. विशेष करून आपल्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणाक आनी सर्व रितींनी आसल्या पंथावना मदें सर्वेस्पराचो सांगात लाभलेल्याक तिणें देवाक अर्गां दिलें. देव तिचे संगीत चमकता आनी वावरता आनी हर एक रितीन ताचो सांगात दिता म्हणलें ती पातयेली. तर हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना मरये बरी आमच्या जिवितांत सर्व संगती मदें देवाचो हात आसचो देवाचो सांगात आसचो आमी नियाळया आनी ताका अर्गां दिवया. सबार पावटी देवाच्या सांगातपणाची हाजरी आमच्या जिवितांत अनुभव करून ताका अर्गां दिवंक चुकलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयतें करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भगवान सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकुळट कर सौम्या काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सौम्या काकुळट कर सौम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. काकोळदारा देवा आमी भोव आसक्त भुरगीं तुजीं देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या वयसो उगडास करतना
तिचे विनवणेन आमच्या सक्तायेंत आमकां बोळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विश्वासान मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सा पावलोन कोलोसे घरांक बरयल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, तस्सू प्रतिरूप अदृश्य देवाचें प्रथम जनीत सरचना मदें ताचे ते सर्गींची आनी पृथ्वेची दिसतात ती आनी दिसनातलेली सररचना सिंहासना स्वामित्वां अधिकारी आनी प्रभुत्वां देवान रचली. सररचना जावचे पयलें तो आसलो. सर वस्तू ताचे मारिफात अस्तित्वांत आसात. तस्सू मस्तक कुडीचें म्हणजे पवित्र सभेचें आरंभ वा पयलें फळो जिवान जाल्ल्याचें देवाची खुशी अशी जाली. ताचे ते आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची आनी ताच्या खुर्साच्या रक्ता मारिफात समाधान स्थापीत कर भुमीच्या आनी अंतराळाच्या सर रचनाक आपणा ते राजी करून घेवची म्हूण. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. संतोषाची गितां गावन येया ताचे समोर. संतोषाची गितां गावन येया ताचे समोर. संतोषान सोम्याक जय जय म्हूण ये पृथ्वे उल्हासान ताची सेवा कर. संतोषाची गितां गावन ये ताचे समोर. संतोषाची गितां गावन ये ताचे समोर. सर्वेस्परस्त देव म्हूण जाणा जाया. तो आमचो रचणार आमी ताची जावन आसाव. आमी ताचो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. संतोषाची गितां गावन येया ताचे समोर. वखाण स्तुतये सोवे ताच्या मंदिराच्या दरवटांतल्यान अर्गां गितां सोवे ताच्या आंगणान भितर सरा. ताचो उपकार मांदा ताचे नांव वर्सिया. संतोषाची गितां गावन येया ताचे समोर. आमचो सर्वेस्पोर कितलो बरो ताची कृपा युगा युगांतराक ताचे विश्वासीपण संततीचे संततेक बळटा. संतोषाची गितां गावन येया ताचे समोर. हालेलुया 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 हालेलुया. हांवच संवसाराचो उजवाड म्हणटा सोमी कोण म्हजो पटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. लुका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. त्यावेळी फरिसेवांनी आनी शास्त्रांनी जेजू लागीं विचारलें, जुवांचे शिस तवळ तवळ उपास करून मागणें करतात आनी फरिसेवांचे शिसी तशेंच करतात, पूण तुजे शिस खातात आनी पियेतात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, काजराच्या ओवळ्यांक होरे सांगाता आसतना तुमी उपाशी घालये तुवे. होरेताक तांचे तावन कानवरचे दीस येतले आनी त्या दिसांनी ते उपास करतले. उपरांत ही एक ओपारी तो तांकां सांगी लागलो, कोणी मनीस पोरण्या वस्त्राक खोपो मारूंक म्हूण नवें लुगट पिंजून कुडके करिना. तशें करीत बी जाल्यार नवें लुगाट तो पिंजून पाड करता शिवाय पोरण्याक नव्याचो कोपो सोमा लागना. तशेंच कोणी मनीस नवो वायन पोरण्या सामड्या चिलांनी भरिना. भरीत बी जाल्यार नव्या वायनान सामडीं फुडतात, वायन पाजरून वेता आनी सामडीं पाड जातात. देखून नवो वायन नव्या सामड्या चिलांनी बरी जाय. तशेंच पोरनो वायन पियेल्ल्याक नव्या वायनाची रूच ना. पोरनोच बरो म्हूण तो म्हणटा. देवाचे उतर हे वगणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तातय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आमची जिणी जर क्रिस्तातय केंद्रीत जाली जाल्यार सदांच ती संतोषाची तृप्तेची जाता म्हणलें आयची दोनी वाचपां आमकां स्पश्ट करतात. ह्या खातीर
पयलें वाचप कोलोसेकारांक बरयलेल्या पत्राची सुरवात सांत पाऊल हातूं हर एक रितीन क्रिस्तांतय जी क्रिस्ताची हाजीरपणाची जिणी सदांच आमच्या जिवितांत आसा आनी हर एक रितीन तें हाजीरपण सुरवेर तावन आसलेलें आनी सर्व रितीने आमच्या जिविताक संतोष दिवचें तृप्ती दिवचें म्हणलें आमी जाणा जाय आमी खंयसरी फलाण्या जाग्याक पैन करून वेताना आमच्या मतीक काळजान त्या जाग्याचें तो खंयसर आसा ताजी वाट सोदून काडची हर एक आमी करता कित्याक आमच्या मतीक काळजान तो जागो आसा कित्याक आमी थंयसर पावत जाय देखून आज भावार्थी जिणी आमची नियाळटा आसतना जेजू आमचे समकार आसा ताचेर केंद्रीत जावन ताचे विशयान जाणा जावं ताचे विशयान आमच्या जिवितांत सबार सोदना कर ताणें दिलेलें उतर नियाळून ताका मेळच्याक ताचो अनुभव करच्याक आमी समकोंक जाय देखून आज आयच्या वांजेलांती शास्त्री आनी फारिजेव हेर सबार जण उपासा विशयांत सवाल घालता आसतना जेजू स्पश्ट करता ताच्या हाजीरपणांत आसलेल्या हर एका व्यक्तीक उपासाची गरज ना पूण आमच्या जिवितांत उपास आमी कित्याक करता दंडवण आमी कित्याक करता ताचे मारिफात आमच्या जिवितांत ग्रेस्त जावन लाभच्या जेजूक आपणावच्या खरी एक रितीन त्यो संगती आमकां जेजू थंय जेजूच्या सांगातपणाची ग्रेस्त काय आनी ताचो महत्व जाणा जावंक कुमोग करता त्या खातीर पोरनो वायन पियेल्ल्याक नव्या वायनाची रूच ना म्हण वांजेल सांगता जर तर म्हज्या जिवितांत जेजूक सेवलेली जेजूक अनुभव केलेली जेजूक भावार्थान स्विकार केलेली रूच आनी ग्रेस्त काय आसा तर दुसऱ्यो संगती म्हज्या जिवितांत प्रभाव घालूंक शकच्यो नात ताची रूच केदाळाय म्हज्या जिवितांत जेजूच्या की चड जावंक शकची ना देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना देवाचो आदार सदांच आमची जिणी जेजूचेर केंद्रीत करच्याक मागून घेवया आमेन. C10 काणगे सोम्या काणिको मोकळ तुझ्या भरग्याच्यो तीन वाशी काळ संदींच्यो जावं त्यो तुझ्या मोगाच्यो उंडो गोवांसो भेटयता बापा वायण दाकांसो अर्पिता तुका गुर्तो मोगासो एकवटासो बापा क्रिस्ता कूड प्रगती तू आमकां. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानतात असलें बलिदान सदां जावंक निर्मे म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सोमिया जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तुज्या आपोवंत म्हणून ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भगवंत हांव कुंवार मरियेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिन वासनेचें गीत गावन तुजी कणवळाय आमी वाखणटा. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजी विस्मिता सर्व काळी मनशां थंय कितली अपरिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक साकरणीचेर काकुळटीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोषान तुका वाखणटा सरगार तांचे वाखणणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तूं
सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सगे तुका जय ओ सगे तुका जय ओ सगे तुका जय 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 ओ सगे तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय ओ सगे तुका जय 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 ओ सगे तुका जय बापा करोस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या अपवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात बावडतो सोगुट परगटूया जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमचे भगेवन बापा पिटर पावल आमचे गोवळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवानपणाचो भरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबनीची काकुळट कर तांकां तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दाय कर मागतांव हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान दमदुता आनी सर कणी तुका मानवल्यान प्रतीक तरान भगवान तूं मदर तेरेसा आर्नोल्ड जॉन्सन जुझेफ रेनार्ड मेर्स एसुरीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सदगार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्यान परत दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान एकटेल्यांक आमकां
तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या बावडताचेर दिश्ट पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण जेवत्रांच म्हाका भलायकी मेळटली. D75. जेसू हांव तुका काळजांत घेता, संतोषान तुजे मासरेग सेवता. तुजे थंय जेसू आजावन एक जाता. तुजेर सोम्या पातयेवन हांव रावता. जेजू ये तूं काळजान बेडार कर ह्या ठाण्यान. तुका घेवन सदां हांव आशेता. आत्मो मोसो तुका सदां नीत आत्रेकता. तुका सेव तो आतां लालेता. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताच्या वयसो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताच्या वरवीं आमच्या सोडवणदारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. हांव कुंवार मरयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं. या आमी मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आयच्या दिसा मोरी आमकां विशेष करून देवाची स्तुती गावंक आपोवणें दिता आसतना मोरये मुखांत आमच्या जिवितांत सबार रितींनी प्रेरण लाभलां, सांगात लाभलां आनी हर एक रितीन आमची जिणी सोम्याक हरसूंक, सोम्याची स्तुती गावंक आमकां तिणें प्रेरण दिलां. आज तिच्या मनाक हें नवें करता आसतना विशेष करून तिचे मुखांत आमची जिणे सदांच देवा बापाक समर्पण दिवंक, देवाचो आदार मागून सदांच ही जिणे बाबाटांत जियोंक विशेष करून तिची ससाय मागया. प्रार्थुया. ये मोगाळी बाळोक मरये तुज्या जल्मा दिसाक आमी तुजी भुरगीं व्हडा संतोशान तयाराई करता आसतना देवान जेजू मुखांत आमकां दिल्ल्या सोडवणीच्या देण्या पासत तुजे संगी मेळोवन अर्गां दिता. तुजी देख घेवन आमचे जिणयेंत आमी देवाची विचित्र कृत्यां नियाळ आनी हे विशीं हेरांकी सांगूंक आमकां प्रेरण दी. ह्या आमी मागता तुजे कुशीन जल्माल्ल्या देवपूत आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी, जो खरो देव सर्गी बापा संगी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. मरियेक ओ कळसिया ते काता मरिया गायांतीचे सडो सर्गारास ते भर
ओ गळसिया मरी एक ओ गळसिया मरी मोकाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.